हांव सलोनी राजू नायक. हांव 12th शिकता आनी गणपती करपाचें अशें मनान आसलें म्हणून केलो एक फर्स्ट फावटी करून पळोवचो म्हणून. आनी तो बरो जातलो असो हें करून नासलें पूण जालो म्हणून 5 दीस दवरलो आमी घरा कडेन. पहिल्याच फावटी केलो तुवें? हय हय, फर्स्ट टायम. कितले दीस लागले? 2 महिने. कोणी शिकयल्लो बीन तुका ना, गणपती ना. करपाक? एकट्यानूच केला? हय हय. आनी कोणी पेंटिंगा बी हेल्प करूंक ना ना. तुवें एकट्यानूच? हय हय. आयज कोडली ह्या गांवांत कोडली तिस्कार बाय सलोनी राजेश नायक हे चली भुरगेन 12वी शिकता. एक बरी गणेश मुर्तीची मुर्ती करून आपल्या घराक आयज 5 दीस आयज 5 दीस पुजनाक लायिल्ली आसा. आनी एक बरी मुर्ती म्हणजे म्हाका दिसता तेज्या मनान म्हाका दिसता तेका देवूच गणपती पावलो आनी त्या मनांतल्यान तेणी तो तयार केलो. कित्याक हांगा सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ कोडली तीस ह्या स्थळान वेगळे वेगळे स्पर्धाय आयोजीत करता. पेंटिंग, चित्रकला गणपतीच्यो हे भुरग्यांक लागून हांगा आयोजन करता. आनी म्हाका दिसता ह्या गणरायानूच तेका एक स्फूर्ती दिली आनी बरी कलाकृती आमकां हांगा पळोवपाक मेळ्ळी. आनी एक चली भुरगी आनी आपली अशे पद्दतीन मुर्ती करप हें सुद्दां एक कौतूक करपा सारकें. आनी हांव ताका एक कलाकार नात्यान तांचे आमी आत्तां एक भोवमान करीनसो दिसलो. आनी तेच बराबर तेज्या फुडल्या शिक्षणाक आनी वेगळे वेगळे कलाकृती करपाक कलेक वाव मेळपा लागून तेणी असोच आपलें काम चालू दवरचें म्हणून हांव ह्या चवथीच्या निमतान ताका बरी उनवणीत परबी दिता. आनी तुवें अशेंच फुडें गेलें काम करीत रावपाचें.